हांव दुसऱ्या वक्तेक आपयता बाब संजय नायक. तो आपल्या गांवा खातीर झगडटा. ताका मिनिस्टरांनी म्हटलें की तो लोकांक पिशे करता म्हणून. सो हांव संजय बाबाक सांगता तुजे विचार आनी कितें संघर्श पयलीं कशें आसलेले सांगपाचें इंट्रोडक्शन दिवपाचें जाल्यार संजय बाब हे बीजेपीचे कट्टर सपोर्टर. कारण जाल्यार तुमी बीजेपीचे त्या टायमार खंय खूब काम केलें. आतां तांकां तेंच्याच विरोध लढचें पडटा. सो संजय बाबाक सांगता मातशे तुमचे विचार थोडक्यान सांगा. हांव एक सामान्य मनीस, एक सामान्य गांवांतल्यान येयल्लो मनीस. आयज आमकां रस्त्यार येवचें पडलें. कित्या खातीर येवचें पडलें? आयज प्रत्येक कडेन जो आवाज काडटा गांवांनी आवाज जो जाता पळय तो कित्या खातीर जाता? आपलें अस्तित्व राखपा खातीर. हें कोणें हाडलें आमचेर? त्या सरकारान हाडलें. 12च्यान 17 पर्यंत तेंच्या वाटेक कोण गेलो ना. ते जाय तशे दोळे धांपून खायत रावले. 17च्यान 22 येयले पळय, 17च्यान 22 येयला तेन्ना हे जे प्रोजेक्ट आहा पळय तेंचे हेजे ते सगळे भायर काडले. ते कारणान आयज तुमी पळयता आसतले प्रत्येक जाग्याचेर आयज प्रत्येक मनीस रडटा. प्रत्येक गांवांनी प्रत्येक NGO तयार जाला. आतां आमकां आस कोणाचेर आसता? राजकारणी जे आसा पळय तांकां आमी आमचें गोंय राखपा खातीर धाडलेले. आयज प्रश्न असो जाल्लो आसा की राजकारणा वयलो विश्वास सगळ्या लोकांचो गेल्लो आसा. हांगा मोजके दीस आसतले तुमकां, पूण ओवरऑल पळोवंक गेल्यार गोंयांत न्हू हो सरकार जो आमी हाडलो पळय हुकुमशाहीचो तांकां भियोन लोक भायर सरना. असो सरकार आमी केन्नाच आमच्या लायफान पळयलो ना. आनी आयज आमकां खंय तरी एक आजार दिसोंक लागला. स्वप्नीश शेल्लेकर बाब जावं तो कितलेशेच अशे सगळ्यांची नांवां घेयना हांव, अशे 100रांनी भायर सरचे पडले. कित्या खातीर? की ह्या सरकारान ती पाळी हाडली आमचेर रस्त्यार येवपाची. टायगर रिजर्व हो कोणा खातीर जाय? जे दोंगर पळय तुमी काबार करून उठल्या पळय, टायगर रिजर्व जालें जाल्यार हांकां जाय तशें आनीक खावंक मेळटलें. कित्याक हे 35ची 37ची तयारी करताय. कित्याक गोंयकार म्हणटा ते सुशेगाद. गोंयकार उलटनात. गोंयकारान 12च्यान 22 पर्यंत वाट पयली हे कितें बरें करता आनी कितें करता तें. जेन्ना लोकांक कळ्ळें हो सरकार जो आसा तो घातकी आनी हो आमचें गोंय काबार करून उरतलो, तेन्ना खंय तरी आमकां स्वप्नीश शेल्लेकर आसलो जावं क्लावड आल्वारीस सराचो आसलो असले हे NGO भायर सरोन खंय तरी आमकां गांवचे जे लडटा आमी तांकां एक उर्बा येयली. कोण तरी आसा आमच्या फाटल्यान. आयज प्रत्येक जाग्याचेर कोणें आस दवरल्या तर हे NGOचेर आनी जे बरे मागपी शेल्लेकर बाब हेका CMाक वचून जितलो रिस्पेक्ट आसता तितलो रिस्पेक्ट आयज आमी गोंयकार ताका दिता. कित्याक CMान गोंया खातीर हे 33 जाण बसले. हांव बाकीचेंय नांव घेयना. 33 जाण जे बसले एसेंब्लीन तेणी गोंया खातीर 12च्यान आयज पर्यंत आयच्या दिसाक पर्यंत गोंयांक लोकांक जाय तसलो खंयचोच हे हाडलो ना. बाबा लोक तुमकां बरें म्हण केन्ना म्हटलें हांकां बाबा ह्या सरकारान आमच्या खातीर गोंया खातीर कितें तरी केलां म्हणून? गोंया खातीर तेणी कांयच केलें ना. आतां हें गोंय तेणी अर्दें काबार केलां आनी ते राखतले जाल्यार आमी स्वप्नीश शेल्लेकर आसले जे एक्टिविस्ट आयज तो सरकार ताका स्वप्नीश शेल्लेकर जड वचोंक लागला. तांकां पॉलिटिशनाचें हें ना. बरो हुस्को जर आहा NGOचो आसा. गोंय एकटावलां आनी ते कोणा खातीर? असले शेल्लेकारा सारके एक हॉनेस्ट मनीस आयज गोंयाक लाभलेलो आसा. तो खंयच बावगचो ना. आमी सगळे शेल्लेकाराच्या फाटल्यान आसतले गोंयकार आनी हेज्या फुडें आनी हांकां आमचे गोंयची हत्या करूंक दिवचे ना.